पिताचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सामार्क संवांजेल अवस्वर 1:15 बोल. तो म्हणटालो वेळ भरती जालो देवाचे राज लागीं पावला पातकी चिनी बदला आनी बरी खबर सतमाना. परगट चिनी आराम करतासतना सोम्यान दिल्लो हो उलो जावन आसा. तसो वेळ कृपेचो काळ प्राजितसो आमकां लाभला. आज तो आमी आराम करता आसतना आमच्या पातकांत जावन आमकां सुटका दिवच्याक संवसार आयिल्ल्या सोम्याक बोपूय सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. ताका आमी आराधन करून घेवया. आराधने देवा आराधನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. आमच्या कन्नड बुकांत गीत संको F10 5 9 आणि 99 हिम नंबर F10. आराधने देव आराधने प्रभु येसु स्वामिगे आराधने. आराधने देव आराधने प्रभु येसु स्वामिगे आराधने. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. Alleluia, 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 Alleluia. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. Alleluia, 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 Alleluia. हक्काच्या त्या पाळात जावन आमकां सुटका दिवच्या. आमचे बसो संवसार आयिल्ल्या खुर्सार आपणाक घसबटोवन दिल्ल्या रक्ताचो थेंबो निमाणो थेंबो पर्यंत आमचे बसोत वरयल्ल्या त्या सोम्याक आमी वळखून घेवया. ताचें आराधन आमी करया. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ
ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ Alleluia, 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 Alleluia. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ Alleluia, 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 Alleluia. ऐन काळार हांवें तुझे मागणे ऐकले सोडवणेच्या दिसा हांवें तुका आधार दिलो होस्सु तो ऐन काळ होस्सु तो सोडवणेचो दीस मोगाच्या भावन भयणीनो प्राजितसो काळ आज आमी आराम करता ऐन काळ कृपेचो हो काळ सोडवणेचो उरतो काळ जावन आसा आनी आज वो प्राजितसो काळ आमी आराम करता आसतना गोब्राचो बुधवार या शिंजीचो बुधवार आमी म्हणून ह्या दिसाक आपयता आमच्या माथ्यार गोबोर या शिंपडाव न्हू हो काळ आमी आज आराम करता हाचें महत्व कितें जावन आसा आमच्या क्रिस्ती जिवितांत म्हणल्या विशयांत थोड्यो संगती हाचे आराधना वेळार आमी समजूंक प्रयत्न करया गोबोर पवित्र पुस्तकांत विविध रितीन उपयोग केल्ल्या विशयांत देवाचें उतर आमकां सांगता सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत आमी वाचलें जाल्यार अवस्वर 13-19 वळींत थंयसर अत्याचाराक वळख जाल्ली एक स्त्री आपणाचेर गोबोर शिंपडावन तिचे ते अन्याय वरवीं जाल्लें दूख कितें आसा तें व्यक्त करता सायन ऑफ ग्रीफ वॉज द ॲशेस आपणाचेर ते शिंपडावन तिचे ते वर्तें दूख अत्याचारा वरवीं तिका भोगुल्लें ती पब्लिका मुखार दवरता ह्या मुखार दुसरें आमी पळयता जेरेमिया प्रवक्त्याच्या ग्रंथांत अवस्वर 6:20 वळींत थंयसर लोक गोबोर घालून ह्या गोबराचेर लोळुल्ल्या विशयांत आमी वाचता आनी उद्देश जावन आसलो मरणा वरवीं जाल्लें तें दूख व्यक्त करचे खातीर सायन ऑफ मॉर्निंग ड्यू टू डेथ सबार लोक झुजांत मरण पावल्या वेळार ते दूख व्यक्त करता देवाची पर्जा ह्या रितीन तिसरें आमी पळयता जोबा प्रवक्त्याच्या ग्रंथांत अवस्वर 2:2 वळींत थंयसर जोब प्रवादी आपणाचेरच गोबोर शिंपडायता आनी आपणाच्या
देवा ते आपूण परतवण असो तो संकेत सायन ऑफ रिपेंटन्स जावन थंयसर आपले दूख व्यक्त करता. सक्कड जाग्यांनी मोगाच्या भावा भयणीनो दूख व्यक्त करचे पूण विविध उद्देशा खातीर म्हूण आमी पोरण्या सोलार समजत आहात. नव्या सोलाक आमी गेलो जाल्यार जेजूस उल्लेख करता गोबोर शिमटोवच्या विशयांत माथेवस वांजेल आमी काडल्या थंयसर 11 20 आनी 1 वळींत जेजू म्हणटा तुमचे मदें केल्ली ती असर्या तीर आनी सिदोन शहरांनी केल्ली जाल्यार थंयचो लोक खंयच्या काळा गोणी वस्तूर न्हेसोन आनी आंगार गोबोर घालून आपली जिणी बदलतो. खोराझीन आनी बेतसैदा त्या शाराक पावल्या वेळार थंयचो लोक सोम्याचे उतर आयकूंक तयार नासल्या वेळार जेजून सांगली ती उतरां जावन आसात. म्हणजे हांगासर जेजू आमकां कळीत करता जावन आसा गोबोर शिंपणावचो गुर्तू जिणी बदला पासो. पातक वळखून घेवन जिणी बदलूंक तयार आसा तो गुर्तू जावन आसा म्हणून जेजू आमकां हांगासर ह्या उतरां मुखार कळीत करता. तर मोगाचे भाव भयणीनो आज आमी सिंधीचो बुधवार संभ्रमत आसतना आमच्या तकलेर तो गोबोर शिंपणावन हो दीस आमी संभ्रमतना आनी हो प्राजीत काळ आराम करता आसतना आमी घालचो हो गोबोर कित्या खातीर? कोणाच्याय मरणा खातीर गी या कसलो अन्याय जाल्ल्या खातीर गी ह्या आमच्या पातकाची दूख धरून पातक वळखून देवा सरशी आमी फाटी येवंक तयार आसा म्हणल्याचे. आनी खंडीत जावन 2 संगती हांगासर आमकां पवित्र सभा आमच्या दोळ्या मुखार दवरता असो उद्देश कितें म्हूण आमकां समजोवच्या खातीर. पयलो उद्देश हो जावन आसा आमच्या माथ्यार शिंस घालता आसतना थंयसर ह्या जाग उसारता ती उतरां प्राजीत करात आनी शुभ वर्तमान भावार्थान मानून घेयात. रिपेंट अँड बिलीव इन द गॉस्पल ही उतरां थंयसर दिल्ली आसात. मोगाच्या भाव भयणीनो म्हणजे गोबोर घाल्ल्याचो संकेत आमच्या माथ्यार जावन आसा आमी प्राजीत करूंक तयार आसा म्हणल्याचो. प्राजीत करचें म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणीनो आमी केल्ल्या पातका वरवीं कितें लुकसाण जाल्या नश्ट जाल्या ते भरती करून दिवंक आमी तयार आसा. कितें लुकसाण नश्ट जाल्या पातका वरवीं ती सारकी करूंक भरती करूंक आमी तयार आसा म्हणल्याचो गुर्तू प्राजीत करात आनी शुभ वर्तमान मानून करात. देखून एक संकेत जावन आसा आज गोबोर आमच्या माथ्यार आमी शिंपणावस की हांव प्राजीत करूंक तयार आसा. म्हज्या जिवितांत पातकाक फाट करूंक हांव तयार आसा म्हणल्याचो संकेत जावन आसा. दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या माथ्यार गोबोर घालतना आनी एक उतरां थंयसर आमकां पळोवंक मेळटात. ती जावन आसा उडास कर मनशा धुळीन थावन तूं आयलोय आनी धुळीक तूं फाटी वेतलोय. म्हणजे आज आमच्या उडासाक हाडलेले जावन आसा ह्या संवसारांत आमचें जिवीत शाश्वत न्ही. आमकां हर एकल्यांक एक दीस मरोंक आसा. म्हणजे आमकां रस्तेले आमच्या देवा सरशी आमकां वसोवंक आसा. आमच्या जिविताचे आमी ताका लेख दिवंक आसा. हे आमी उडास करी जाय. सभारपूर ह्या संवसारांत जियेत आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो हे आमी विसरून सरता. ह्या संवसाराच्याच वडण्याक अभिलाशाक बली जावन आमी जियेता आनी हो एक दीस पवित्र सभा आमकां विशेश रितीन उडासा करता. ह्या संवसारांत आमचें जिवीत शाश्वत न्ही. हे आमी उडास दवरची गरज आसा. आमच्या देवा सरशी सासनाक जियोवंक आमच्या जिविताचो उद्देश जावन आसा. हे उडास आमकां करूंक आज पवित्र सभा उलो दिता. त्या देखून आज आमच्या माथ्यार आमी तो गोबोर घालून उपराजिताचो काळ आराम करता आसतना पातकाक फाट करून प्राजीत करूंक आमी तयार आसा. मात्र न्ही ह्या संवसारांत आमचें जिवीत शाश्वत न्ही. तात्कालीक म्हूण वळखून घेवन सर्गा खातीर ह्या संवसारांत जियोवंक आमी तयार आसा म्हणल्याचो तो गुर्त जावं. मोगाच्या भाव भयणीनो एका पुरबायचें मागणें महापार्थनांत आमकां वाचूंक मेळटा. ह्या प्राजिताच्या काळार दुसरें तें प्रार्थना जावन आसा. थंयसर सांगलेलें आसा नवी करूंक आमची मनां शुद्ध करूंक आमची काळजां
फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सोडवून येसो खंडीत जावन हो सोडवून येसो नवो काळ प्राजितसो काळ आमची मनां नवी करूंक आमची काळजां शुद्ध करूंक देवान फावो केल्लो व्हरतो काळ जावन आसा मुखार थंयसर सांगला आमच्यो वंदवण्यो धामून तुजी साकरी करून निर्लो बी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान देव आमकां ताच्या बळान भरूंक आशेता हर एक आमचे वंदवण्यो धामून धरूंक ताची खरेपणी खऱ्या काळजान आमी ताची साकरी करूंक सेवा करूंक मुखार सांगला सरतेल्या वस्तूंक फावो ते मोल दिवन सरणान तसल्या वस्तूंचेर दवरींक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां आमचो देव आमचो मोगाळ बाप आमकां सबार संगत शिकयता आनी तातूंत एक वर्तें संगत तो शिकयता आमी सरतेल्या वस्तूक फावो ते मोल दिवन सरणान तसल्या वस्तूंचेर आमची काळजां आमची मनां आमी केंद्रीत करच्याक तो आमकां शिकयता तर हो मोगाचो हो प्राजिताचो काळ कृपेचो काळ सदवणेचो काळ आमकां सुमेस्तांक तेच देवाची कृपा वर्त्या रितीन जोडून घेवन पातकां पाठ करून सोम्यातेन नवें जिवीत जियोंक आदार जावचो काळ जावं दी म्हणून ह्या वेळी आमी सकट मागया सोम्याक आमी उलो मारया दया दाखय ये जेजू पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं सुटका लाबय ये जेजू अस्कर जाल्ल्या म्हाका तूं म्हणून सोम्याक आमी उलो मारया आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको F5 पान संको 154 पेज 154 F5 दया दाखय ये जेजू पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं सुटका लाबय ये जेजू अस्कर जाल्ल्या म्हाका तूं दया दाखय ये जेजू पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं सुटका लाबय ये जेजू अस्कर जाल्ल्या म्हाका तूं काकुतीचो सूर्य तूं सोडवून दारा कुरपेचो सागर तूं पोदवे दारा काकुतीचो सूर्य तूं सोडवून दारा कुरपेचो सागर तूं पोदवे दारा धुवन काड तूं म्हाका तुज्या रक्तान धुवन काड तूं म्हाका तुज्या रक्तान नितळ कर म्हाका तुज्या उतरान नितळ कर म्हाका तुज्या उतरान दया दाखय ये जेजू पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं सुटका लाबय ये जेजू अस्कर जाल्ल्या म्हाका तूं दया दाखय ये जेजू पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं सुटका लाबय ये जेजू अस्कर जाल्ल्या म्हाका तूं सम्या तुज्या आधारा विने आमी कितेंच करूंक शकना अपराजिताचो काळ जम्यार आम करता आसतना सम्या तुजे भातक वळखून मोक्षाने मागो आमकां दुखयल्या हर एकल्याक आमी काळजांत मोगसू आमची काळजां मनां नवी करूं सम्या तूं आमकां फावो कर दिताय तूं सर्वांक तुजो आधार पावताय तूं सदांच कश्टा वेळार दिताय तूं सर्वांक तुजो आधार पावताय तूं सदांच कश्टा वेळार हातू बार नायला
वेंगेंदन म्हाका कर तूं सल्वा वेंगेंदन म्हाका कर तूं सल्वा दया दाखये जेजू पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं सुटका लाभये जेजू अस्क जाल्ल्या म्हाका तूं दया दाखये जेजू पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं सुटका लाभये जेजू अस्क जाल्ल्या म्हाका तूं सुटका लाभये जेजू अस्क जाल्ल्या म्हाका तूं सुटका लाभये जेजू अस्क जाल्ल्या म्हाका तूं. सोम्याचो आदार आमी ह्या वेळार मागता आसतना आमच्या काळजाची सर्व तेसावां काळजाचे अत्रे कितें आसात ते ह्या सोम्या मुखार आमी दवरया. आमच्या मदें जल्मा दिवस आचरण करच्या आज पावबोळ पासत आमी प्रत्येक सावन अर्गां दिता. आज जल्मा दिवस आचरण करता केलन विहान डायस एल्बा रॉड्रिगस मारगांव तशेंच नविता रेगो बचपे ह्या आमच्या बाबयनीक आमी जल्मा दिसाचे शुभाशय आज पठयत आसतना देवाची विस्नार आशिर्वादां आज तांचेर आमी प्रत्येक सावन मागता. आज काजाराचो वार्षिक दीस संभ्रमता. अमांदा आनी शेल्ली कलिना तावनू तांच्या कुटुंबा जिवितांत देवान उतल्या सर कृपे देण्या पासत ह्या अर्गां दिता आसतना तांचे सुवे मेळोवन आमी देवाक अर्गां दिवया. सांगाता सांचे ताच्या कुटुंबाचेर विस्नार आशिर्वादां आसा आमी मागया. हांगासर सभाजन आमकां अर्गां दिवंक सांगलेले आसा तांकां देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत आज अर्गां दितात. भगवंत जुडाक मुखांतर लाभिल्ल्या सर आशिर्वादा पासत स्टेल्ला नाजरेत मिरा रोड तावनू तशेंच किन्नी गोळी तावनू अर्गां पठयता. कुटुंबा जिवितांत सोम्यान केल्ल्या सर बरेपणा पासत लोना रॉड्रिगस तशेंच बरें काम मेळ्ळ्या पासत सभाजन अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा. घरचें काम हाती घेतलेलें तें पोताक पावल्ल्या पासत सभाजन अर्गां दितात. भुरगीं परिक्षेक तयार जाता आसतना बऱ्या रितीन तयार करूंक अवकाश लाभिल्ल्या पासत सभासनास अर्गां दितात. तशेंच आज अर्गां दितात. बरी भलायकी लाभिल्ल्या पासत मरणांतीक पिडा तावन सुटका मेळ्ळ्या पासत आनी देवान वरती दया काकूळ दाखयल्ल्या पासत आज सभाजन अर्गां दितात. तांचे सगळे आमी सोम्याक अर्गां पठोवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आमच्या काळजांत सभार ते सावांनी गरजो आसात ते सोम्या मुखार आमी दवरया. आज प्रत्येक जण आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा. बऱ्या भलायके पासत अंजे लोरतावनू कार्नेल डिसोजा तशेंच रॉड्रिगस कुटुंबांत सुटका पासत आज मागणे सरलें आसा. आंजेलीन रॉड्रिगस मरगांव बऱ्या भलायके पासत मागोवंक सांगला. लॅन्सी मरिया फेर्नांडीस कुटुंबांत शांती समाधाना पासत आज आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा. आल्स्टन डायस तशेंच आमच्या कुटुंबांत कोण पिडेस्त आसात कश्टांत आसात दुखांत आसात कोणी आमकां मागोवंक सांगला मागणी आमी बसयल्ले आसात तांचो ह्या वेळी उडास करया. ताका सोमेस्तांक सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. आयक आमचें प्रार्थन येस सोम्या. आयक आमचें प्रार्थन येस सोम्या. आमकां हांगासर आज मागोवंक सांगलें आसा. बऱ्या भलायके पासत वारन रुहान डुमेल्लो अबुधाबी ताच्या आयतसा पासत आमी मागया. सांगात आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांचो उडास काडून ससनाचो विशय आमी तांकां मागया. आज प्रत्येक सावन पुलगद्रेंतल्या आत्म्या पासत आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा. सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट तशेंच आज आमी मागता देवादीन थॉमस लेविस मुंबय मरोल तावनू देवादीन सोबिना तेरेजा डिसोजा पलाडका देवादीन पियुस डिसिल्वा मँगलोर बैंदुरू देवादीन एंटनी वालेस देवादीन लिल्ली डिसोजा देवादीन मार्क लॅन्सलॉट पिंटो पुलगद्रेंतल्या पासत आज मागोवंक सांगला. आल्स्टन डायस तशेंच 28व्या वर्साच्या उडासाक आज आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा. देवादीन वॉल्टर रॉड्रिगस हाचे पासत
आमचे सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांचो आमी उडास करया ससनाचो विशय तांकां आमी मागया ससनाचो विशय दी तांकां येसोम्या आनी निरंतर प्रकाशांचे फकुदी समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन सरल्या समेज भवार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत आमेन समेचे आशीर्वाद आमी स्वीकार करया. Year 76. काकुळतीच्या पापा दया दाखय पविचिणीची कृपा लाभय बलिदान हे भेटोंक जिणी बदलूंक फाव कर आमकां तूं तुज्या भुरग्यांक मागणे उपास दान दम करून सैतानाचेर झुजतेल्या धैर्यान पवित्र स्नानाचे कुरपेन जिये पेसारतेल्या सर आमचे सत्ते बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमच्या सवे आसो. मुगाच्या भवनो भनिनो जनवायचो ग्रंथ अवस्वर 11 26 आणि 25 बोलीन देवाचे उतर आमकां सांगता सर्वेस्परा तूं सगळ्यांची खाकुळट करताय आनी तुवें रचल्याय तांचो कसलोच राग धरिनाय. मनीस पातक रडत जाल्यार ताचें पातक तूं विसरताय आनी ताका तूं बक्षिताय कित्याक तूं आमचो सर्वेस्पर देव. आज आमी प्राजितसो काळ ह्या गोबराच्या बुधवारा संगी आराम करता आसतना हें सत आमी वळखून घेता. आमचो देव आमचेर वर्ती खाकुळट आनी दया दाखोवचो देव जावन आसा. आतां प्रवेश गितांत आमी तेंच गायलें देवा आमची खाकुळट कर आमकां तुजी कृपा दी म्हणून आमी आतां गायलें. तेंच जावन आमचें मागणें आयच्या दिसा हें पवित्र बलिदान आमी भेटयत आसतना आज आमच्या माथ्यार गोबोर घालून प्राजसो काळ आमी आराम करच्या ह्या संदर्भार पातक वळखून बक्षांनी मागून सोम्यात एक नवी जिणी जियोंक गज असली कृपा आमी जोडच्या पासत आमची सर्ते सावा यालतरी समोर आज दवरया. नितळ काळजान खऱ्या मनान पवित्र बलिदान भेटोवंक आमी तयार जावया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा आत्मीक दुस्मना लागीं झूज करच्याक आमच्यो वायट वंदवण्यो आमी धांबोवन दवरूंक जाय. ह्या खातीर प्राजीत काळाची दंडवण आमी आज सुरू करता. ती शेवट पर्यां भक्तीन सांबाळूंक आमकां बळ दी
आनी अशें आमचे क्रिस्ती जिणेच्या झुजांत आमकां जैते वंत कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. जोएल प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पोर म्हणटा, उपास करून रुदान करून हस्कार सुस्कार सोडून सगळ्या तुमच्या काळजान आतां तरी म्हजेशी परतून येया. तुमचीं काळजां पिंजा न्हय तुमचीं वस्त्रां. सर्वेस्परा तुमच्या देवाशी परतून येया, कित्याक तो मोवाळ आनी काकुळदार, सोंसणीक आनी दयेन भरलेलो आनी ख्यास्त लावचे विशीं तो सुरसुरता. कोण जाणा तो आपलें मौन बदलीत सुरसुरत आनी आपल्या आपणा फाटल्यान एक आशिर्वाद सोडून वसात. तेन्ना तुमी सर्वेस्परा तुमच्या देवाक अन्न बलियो आनी पिवनार्पणां भेटोवंक शकतल्यात. सियोनांत एक तुतुरी वाजया, एक उपास प्रगट करा, एक संभ्रमीक जमत आपया. लोकांक एकठांय करा, एक पवित्र सभा जमया. मलगड्यांक एकठांय करा, भुरग्यांक जमो करा. दुदाच्या बाळकांक पर्यंत न्हवरो आपलें कूड सोडूं आनी व्हंकल आपलो पलंग. द्वार मंटपा आनी वेदी मदें याजक आनी मनियारी रुदान करूं आनी म्हणो, सर्वेस्परा तुजे परजेची दया कर. तुज्या दाईच्या केडण्यांक पात्र जावंक दिनाका. राष्ट्रां तांच्यो खेबडायो करिना जावं. तांचो देव खंय आसा अशें म्हणोंक राष्ट्रांक कित्याक कारण दिवचें. तेन्ना सर्वेस्पोर आपल्या देशाच्या मोगान भरलो आनी ताणें आपले परजेची काकुळट केली. देवाचें उतर. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. आमी पातकी सुमया तुजी काकुळट मागतां. आमी पातकी सम्यान तुजी काकूत मागता. काकुळदरा देवा म्हजी काकुळट कर. बोकनवळ्या देवा म्हजे गुन्यांव पुसून काड. दूत म्हाका म्हज्या अपराधाच्या खतांतलो, नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो. आमी पातकी सुमया तुजी काकुळट मागतां. म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेता. म्हजें पाताक सदांच म्हजे मुखार दवरतां. तुजेर वय तुजेरच हांव सुकलां आनी तुजे मुखार वायट जावं नासलें हांवें केलां. आमी पातकी सुमया तुजी काकुळट मागतां. एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी देवा, आनी नव्यान एक दृढ मौन म्हजें तें आसा कर. तुज्या दोळ्या मुखा वयलो म्हाका पयस उडयनाका. तुजो पवित्रत्मो म्हजे तावन काण्ण व्हरिनाका. आमी पातकी सुमया तुजी काकुळट मागतां. तुजे सोडवणेचो संतोश परत्यान हांवें बगीचो कर. एक उदार मौन दिवन म्हाका थीर कर. सर्वेस्परा उघड म्हजें वोंट आनी म्हजें तोंड तुजी किर्त नावाडूं. आमी पातकी सुमया तुजी काकुळट मागतां. सांत पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, तर आमी क्रिस्ताचे दूत. आमचे मुखांतर देव तुमकां उलो दिता. देखून क्रिस्ताच्या नांवी आमी तुमचे लागीं अशें विनंती करता, देवा लागीं राजी जाया. पातकाचें खत नासलेल्याक देवान आमचे पासत पातकाचें बलिदान केलो. अशें आमकां ताचे उदेशी देवाचे नितीवंतपण जोडलेली परजा जायशी केली. देवाच्या कामांत ताचे 6 वावराडी जाल्ले आमी हे परी तुमकां उलो दिता. देवा थावन तुमी घेतल्या ती कृपा व्यर्थ करून घेनाकात. कित्याक ताणेंच अशें म्हळां, ऐन काळार हांवें तुजें मागणें आयकलें. सोडवणेच्या दिसा हांवें तुका आदार दिलो. होच तो ऐन काळ, होच तो सोडवणेचो दीस. देवाचें उतर. देवाचें व्हड उपकार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया.
वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. आज तुमची काळजां धरून करी नाकात. बगार सर्वस्परसो थाळो ऐकयात. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. सर्वस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, तुमच्यो भक्तीच्यो करण्यो मनशा मुखार तांणी त्यो पळोवचे खातीर तुमी आदारीन अशें सत्राय घेया. ना जाल्यार तुमच्या सर्गींच्या बापा लागच्यो कसलोच प्रतिफळ तुमकां लाबसना. देखून तूं धानधर्म करतना तुज्या मुखल्यान खोंब वाजयनाका. कपटे सिनेगोगांनी आनी रस्त्यांनी हेरांत हांवन शबासकी जोडचे खातीर तशें करतात. खरेंच हांव तुमकां सांगतां, तांकां आपलो प्रतिफळ येदोळूच मेळोवन जाला. पूण तूं धानधर्म करतना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळना जावं. अशें तुजें दानधर्म गुटान जावं आनी गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी मागतना कपट्यां सारकी जायनाकात. आपणाक मनशांनी पळोवचे खातीर सिनेगोगांनी आनी रस्त्यांच्या कोनशांनी उबे रावून मागोवंक तांकां चड खुशी. खरेंच हांव तुमकां सांगतां, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोवन जाला. पूण तूं मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितर रीग, दार दांप आनी थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग. आनी तुवें गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी उपास करतनाय कपट्यां बरीं तुमची मुखां बावय नाकात. ते आपूण उपास करतात म्हणून लोकांक दाखोवंक आपले सारकेंच भंगयतात. खरेंच हांव तुमकां सांगतां, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोवन जाला. पूण तूं उपास करतना तुज्या माथ्याक थेल माक आनी तुजे मुखामळ धूव. अशें तूं उपास करताय म्हणून गुप्ती आसलेल्या तुज्या बापाक शिवाय हेरांक तें कळना जावं. तुवें गुटान केल्लें पळयता तूं तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. देवाचें उतर हें, वखणी तुका क्रिस्ता. सम्या जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, गोबराच्या बुधवाराच्या ह्या दिसा सम्या जेजून भक्तीच्यो करण्यो आदारच्या विशयांत म्हणजे उपास, दान धर्म आनी मागणे हाच्या विशयांत सांगिल्ल्यो थोड्यो संगती आमी वांजेलांत आयकल्यो. जेजू कित्याक हे संगती आमकां सांगता आनी प्रत्येक जुनायच्या सिंधीच्या ह्या बुधवारा दिसा हे देवाचें उतर आमकां कितें संदेश दिता. मोगाच्या भाव भयणीनो, हे भक्तीक करण्यो खाली प्राजिताच्या काळाक सीमीत जाल्ल्यो करण्यो न्हय. त्या देखून हांगासर जेजून सांगचो उद्देश जावन आसा जशें जुदेव धर्मांत हे भक्तीक करण्यो सदांच आशिल्ल्यो, पूण ते करण्यो करता आसतना तो करचो उद्देश सारको आसूंक जाय. ह्या विशयांत आमकां आमचें मत केंद्रीत करूंक आज जेजू सांगता.
म्हणजे भक्ती करण्यो सभाजन करतात पण खंयच्या उद्देशान ते तूं करताय. या प्राजिताच्या काळार या भक्ती करण्याक विशेष महत्व आसा म्हणटा आसतना आमी समजून घेजय कसलें तें महत्व. आमी पळोवंक जाल्यार आमच्या जिवितांत आमकां 3 तरांच्यो वर्तेचे ताळण्यो येतात. 3 तरांच्यो ताळण्यो. एक ताळणी जावन आसा आमची कुडीची कुशालकाय आमी भोगच्या खातीर, प्लेजर म्हणटा आमी. ही आमी चड आनी चड जोडच्या पासत आमकां ताळणी येता. आनी एक ताळणी आमच्या जिवितांत येवची जावन आसा आमकां चड आनी चड पुजोवच्या खातीर, विशेश असो स्वार्थाची ती ताळणी, टेम्पटेशन टू पॉजेस, चड आनी चड हांवें आपणाय जाय, ही एक ताळणी मनशाक दोसता. आनी तिसऱ्या तरेची जावन आसा ताळणी आपणाकच व्हड करची, ती गर्वाची ती ताळणी. हांवूच व्हड, हांव म्हजें म्हाका म्हणलें तें चिंताप असली ती ताळणी. ही ताळणी मोगाच्या भावन आमकां मात्र जेजूकय हीच ताळणी आयिल्ली. अरण्यांत तो 40 दीस मागणे उपास करता आसतना सैतानान येवन हेच ताळण्यो ताका मुखार हाडल्यो. आनी ह्या 3 ताळण्याचेर आमी जैत वरां जाय तर हे भक्ती करण्यो कितें आमी करता ते भोव उपकाराचे जावन आसात. आमी उपास केल्ल्या मुखांतर कुडीक दंडोवन आमी दिता आनी ती कुशलाय भोगची ती ताळण्याचेर आमी जैत व्हरता. आमी दान धर्म केल्ल्या मुखांतर आमच्या स्वार्थाचेर आमी जैत व्हरता. आमी खरेपणी मागण्याच्या स्पिरितान देवा थंय तो बरो संबंध जोडून घेता आसतना आमचें मन आमचें थंय केंद्रीत करच्या बदलाक आमी देवा थंय केंद्रीत करता. हो उद्देश जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या भक्ती कार्याचो. त्या देखून भक्ती करण्यो आमी करच्यो त्यो ताचे इतल्याकच खंयच्याकच उपकारचे न्ही, पूण कित्या खातीर आमी तें करता म्हूण समजून त्या उद्देशान आमी करता आसतना खरोच आमी फळ जोडटा. आयच्या ह्या देवाच्या उतरा मुखार सोम्यान आमकां दिलो तो संदेश आमी स्विकार करता आसतना ह्या सगळ्या प्राजिताच्या काळार मुखल्या 40 दिसांनी आमी करचो तो उपास, आमी करचे दान धर्म, आमचे मागणे निजाकी आम्हा हर एकल्याक हर एक तराच्या ताळणेचे जैत व्हरून सोम्या थंय एक नवे जिवीत जियोंक आमकां कारण जावं दी म्हणून ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी प्रत्येक तरान मागया. आतां आमी गोबराचेर आशिर्वाद मागतले आनी उपरांत तो आशिर्वादीत केल्लो गोबर आमचेर आमी शिमटायतले. रावया. बाबा भयणीनो, प्राजीत करून आमचे जिवीत बदलूंक आमकां खुशी आसा म्हूण दाखोवंक आमी आतां माथ्यार गोबर घालूंक वेता. ह्या गोबराचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घाल म्हणून बापा लागीं नम्रतेन आमी मागुया. देवा आमच्या दयाळ बापा, पातक्यांचे तुका मरण नाका, बगार पातक रोडोवन ती तुजेशी परतल्ली तुका जाय. आमची मागणी दयेन आयकून घे आनी आमी आतां आमचेर घेवंक वेता त्या गोबराचेर कनवळायेन तुजो आशिर्वाद घाल. आमी धुळू आनी धुळींत आमी परतून वेतल्या हे वळखून प्राजीत काळाची दंडवण उर्बेन सांबाळूंक आमची खुशी. ह्या दंडवणे वरवीं आमची पातकां बोगशी आनी पातकांतली नव्या जिविताक उठोवन तुज्या पुता सारकी आमी जायशें कर. हे आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. देवा दयाळ काकुळतीच्या बोगस बापा मोगाच्या बापय म्हणूंक आडवर नाका
भुरग्यांक तुज्या सोडनाका ये जेसू हांव काकूत मागता दितलोय म्हणपात येता समजी पातकांक कंटाळता आयच्यान ती सकड सांगता ये जेसू हांव काकूत मागता दितलोय म्हणपात येता समजी पातकांक कंटाळता आयच्यान ती सकड सांगता बेटोनीचे गीत C1. आयल्या आमी तुजे वेदी लागी बापा बेटोच्या काणीक पातकी आमी पूण बगी तुजी बापा स्वीकार कर ही काणी गे बापा ही काणी कामची गे बापा ही काणी कामची गे बापा ही काणी कामची मोगाळ भुरग्यांनी दिवची. म्हज्या पवन भयणीनो, आज आमी पेटोवचे हें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवे आमच्या सर्व त्या सावांनी आमच्या गरजा सोवे आनी आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर पदवेदादे बापाक मानतात असलें जावं दी म्हणून आतां मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेव. कनवाळ्या बापा, प्राजीत काळाच्या सुरवेक वो यज्ञ आमी तुका दबाजान समर्पिताव. प्राजिताच्या आनी प्रतिमोगाच्या करण्यांनी आमच्यो खोट्यो वंदवण्यो दामोवंक आमकां बळ आनी आधार दी. अशें पातकांतली नितळ जावन जेजूच्या कश्टा मरणाच्या संभ्रमांत भक्तीपणी वांटो घेवंक आमकां तयार कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सव्या आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. पयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळ्यांनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या कुडीक आमी दंडवण दितना अवगुणाचे तूं बोळ मोडताय. आमची मनां ऊंच उबारताय, वेगवेगळे सुगून वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ससनाचें इनाम आमकां दिताय. त्यास जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी तर महिमा वाखणटात. तांचे संगाती आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेश्वर तूं सर्व आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. वोन्स अगेन तुका जय, वोन्स अगेन तुका जय, वोन्स अगेन तुका जय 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 जय, वोन्स अगेन तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय, वोन्स अगेन तुका जय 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 जय, वोन्स अगेन तुका जय.
बापा करूस तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्यात हाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कस्ट मरान सोसूंक वच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खरेराचें हें रगत पातकांचें बक्षान मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासा करात भवार्थसो घुट परगटुया जिसू मेलो जिसू जीवन साला जिसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी उजिविताचो वंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केला देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सोरेस्पुरा अखे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडाच कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय पुनर्जीवन पुनः सबरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस सांग तुजें परजळीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर आमा समेसांची दाय कर मागता अंकवार मरिया देवाचे माये संगाती भगवान जुजे ती सुपती भगवान दम दुता आनी सर काळी दुका मानवल्यान विशेष कर सार नोळ जुजे फ्रेनार्ड मेर्स येसुरीचे मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन सोम्यान आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांतर आमची सर्व मागणी काळजाच्या त्रेक सर्गींच्या बापा समोर दवरया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गास जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडो दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतल्यान वरांतली आमकां तूं निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय तुजी ससनाच्या ससना सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी हांगासर आजे कुटुंब जावं जमलेले आमकां सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्ही सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगां सदांच थंय रावंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे आमा सोमेस सांग शांती समाधान देन एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो तुमच्या सवे आसो मोगा सगोत जावन सोम्याची शांती एकामेका पाठवया क्रिस्ताची शांती तुमकां
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त फातक रडोवन चिनी बदलूंक आमकां उलो दिल्लो तो. इस देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेत एकवटां रावचे आमी सर्व सुभागी. सम्या तेमचे येवचे म्हाका फावना पूण जेवतनाच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. येसू मिया दयेन येसू मिया म्हज्या काळजाच्या पेडारांत तुजे शिवाय नाकाय उपाय तुझा म्हज्या काळजा सोराय. पातकांचे जडायेन आत्मफुगार जाला तूं नासतना सोम्या तूं नासतना. पातकां म्हजी काड तुजे सेवेक म्हाका धाड. सेवेन तुजे हांवें भागी जावच्या. जो कोण सर्वेस्पराची समर्थ दीस रात नियाळता तो समया प्रमाणे फळ दिता. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या कनवळ्या बापा, प्राजीत काळाची आमची दंडवण तुका मानो आनी तिचे वरवीं आमच्या आत्म्याक आनी कुडीक वखद मेळच्याक आमी आतां घेतल्या त्या संस्काराचे आमकां बळ मेळ्ळो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सोवे आसो. सर्व पोतवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जे 19 पेज 270. मुसोशी जावं कोणा शेता आपणाकच इन्कार करून दी. खोरी सापलो कांद्यार घेवन तो फाटल्यान म्हज्या येवदी. कोसातय कोसातय हांव पातयेणी दवता. पिडे शिडेन कश्टा दुखान हांव कोसाक पटलून धरता. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरे आशिर्वाद दिव आमकां. भगवंत क्रिस्ताचे कृपेन आमकां आमचे देव आमचे दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.